मारी समाधीशी रडत रावली। जिजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय, कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हणची तून तिणें म्हणलें, सायबा तुवें काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तें म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून ओत्ती न्ही। जिजून तिका म्हणलें, मारिये तिणें वळोन ताका म्हणलें, राबोनी म्हणजे गुरुजी। जिजून तिका म्हणलें, म्हाका धरूंक राव नाका, हांव आजून बापा सरशीं चोडूंक ना, पूण म्हज्या बाबाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवान तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां। मारिया मागदालेन गेली, तिणें सोम्याक पळयलां आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शी सांग कळयलें। वय बाबणा न्हू, जेजूशी रावपाक आमकां बरें दिसता, कित्याक जेजू जावन आसा आमकां शांती दितलो देव। पूण जेजू म्हणटा, धरून राव नाका, वच आनी ही बरी खबर सगळ्याक सांग। जशें परी मारी मागदालेन उठली आनी गेली आनी आपणें सोम्याक अणभवला आनी पळयला म्हणून सांगलें, तेच भाशेन आमी एकदां जेजू अणभवलो म्हणटत आमी बरी खबर दुसऱ्यांक सांगूंक जाय। म्हणटत पयले सुवातेर जेजू सांगाता बसुया, ताका अणभवया आनी ताका एकदां अणभवलो म्हणटच ही बरी खबर दुसऱ्याक सांगुया की जेजू म्हाका मेवला आनी ह्या जिवन जेजूक परगटूंक हांव तुका येला। म्हणटत जेन्ना जेजू म्हज्या काळजांत आसतलो, जेजू म्हज्या जिवितांत आसतलो, हांव सदांच दुसऱ्याक जेजूच परगट्टली, बरेंच परगट्टली, खुशालकाय परगट्टलो।